like, subscribe and get notified. After taking a severe beating at Karanzalem and being hospitalized, social activist Rama Konkonkar is back and fighting. This time he has taken up the cudgels for villagers of Nuaim who are fighting to save their village from outsiders. Goa is a small state and cannot take in huge number of outsiders, which will totally change the demography of Goa and finally destroy Goa. This is what the villagers and Goans fear. This fear does not exist in big states where Goans may settle. उठले रे उठले उठले रे उठले उठले रे उठले तर ही मेसेज जी आसा पळय ते थोड्या लोकांक कळपाक जाय जे शिमित्रींतल्यान उठोन आमी 27 इलेक्शन बसतले म्हणून सांगूंक सोदता ते एक गजाल आसा की आज चिमोलकार हांगासर आयिल्ले आसा सपोर्टाक आणि खऱ्यांनी सगळ्यांनी चिमोलकारांक ताळयो मारून तांकां कॉंग्रॅच्युलेट करपाची गरज आसा कित्याक तांच्यांनी गोंयकारांक युनिटी म्हणल्यार कितें ते दाखयलें युनिटी मोलाच्या कडल्यान आज सांगपाचें एकूच आसा मेल्डोना पाय रायट पुलिना फर्स्ट यूथ खऱ्यांनीच म्हाका बरें दिसता की आज गोंयचे यूथ सुद्दां उठलेले आसा जे यूथ म्हणटाले आनी हांकां पॉलिटिशियनाक दिसताले की यूथ केन्ना उठोवंक शकना यूथ भियेल्ले आसा की जॉबा खातीर जॉब दितले म्हणून यूथ रावल्ले आसात आनी यूथ केन्ना उठना म्हणून पूण अभिमानान सांगता की नुवेकर यूथ जे हांगासर आसा पळय ते उठलेले आसात आनी आज फुडले फावटी एकूय मेगा प्रोजेक्ट नुवे येवंक दिवपाचे ना दितले तुमी आज मेगा प्रोजेक्ट इम्पॉर्टंट आहा काय उदक इम्पॉर्टंट आहा नुवेकर तुम्हीच सांगा मेगा प्रोजेक्ट इम्पॉर्टंट का उदक इम्पॉर्टंट म्हादय आमचे कडेन हाडली सरकारान म्हादय हांगासर गोंयान परत हाडली ना जरी तर म्हादय हे बिगेस्ट रिसोर्स ऑफ वॉटर जर तर म्हादय ना आमचे कडेन दुसरो ऑप्शन कितें आसा तोय सेफगार्ड आसा सापे गेले मागीर थंयसर दोळा आशिल्लो चिमला सांताक्रूज ही व्हडली चिमलाची आनी बाकीचे तोयी जी गांवांनी आसात पळय ही तर तोयी पावसान भरता आनी जेन्ना जानेवारी फेब्रुवारी मार्च जेन्ना येता तेन्ना ही तोयी जी आसा पळय बांय भरून दवरता बांयांनी उदक मेळटा आनी ह्या बांयचें उदक आमकां पिवपाक मेळटा जरी तर ह्यो बांयो सुकल्यो जाल्यार फाल्यां सकाळीं ह्यो बांयो सुकल्यो आनी समज दुसऱ्या स्टेटींनी वॉटर क्रायसिसाक लागून उदक बंद केलें जाल्यार आमी कितें करपाचें तुमी सांगा आमी कितें करपाचें कोणाकडेन वचपाचें टँकर तुमचे कडेन येतले काय मेगा प्रोजेक्टाक येतले आज परिस्थिती अशी आसा की आमी मेगा प्रोजेक्ट नाका म्हणून आमकां नाका हे एक टायटल जाल्लो आमकां नाका एक्टिविस्ट म्हणल्यार आमकां नाका म्हणटा अरे बाबा आमकां कितें नाका आमकां हे मेगा प्रोजेक्ट नाका आमकां शेतां बाटा जाय दोंगर जाय बांयो जाय तोयी जाय हे जाय आमकां दिस इज द नॅचरल रिसोर्सीस हे नॅचरल रिसोर्सीस जे प्रमाणे आमी सेफगार्ड करना जाल्यार आमकां सेफगार्ड करूंक शकना